आमी शेगुनाचे अभ्यास करीजे म्हूण शिकतल्या. जेजूक नकल करीजे तर तो कसो चिंतलो, उलयतलो, बक्षितलो, दायेन बरलोलो म्हूण समजोवच्याक देवाचें उतर अध्ययन करीजे पडटा. ताका मेसवूंक आमी शेगून पाळचे गरज. तातूंय निरंतर परिश्रम करचें गरजेचें. एक दीस उर्बेन सुमयाचो पाटलाव करून मागीर थोडे दीस देवाचो उडास काडनासता जियेल्यार सगळे प्रयत्न निर्फळ जायत. आमी सुखचें सहाज, पूण परत आमी उठोन चलजे. सोम्याच्या कृपेशी येजे. साक्रामेंताच्या आराधन सोम्याक मानता तशें जिवंक प्रयत्न करीजे. ह्या दिसा णव्याना वेळी आमी मिसा वेळा मागया आमच्याच कुटुंबा पासून आनी क्रिस्ती समुदाया पासून सोम्याचो पाटलाव करचो केदींच सोडिना जावंक दिसपडत्या ल्हान ल्हान गणितांनी जेजूचो मनोभाव नकल करूंक शिकच्याक पवित्रत्म्याचें प्रेरण आनी ताचो सांगात मागया. ह्या मिसा वेळा जे कोणें तांची तेसवां इरादे मिसाक दिल्लीं आसात त्या तेसवां पासत आनी आमच्या जण एकल्याच्या इराद्या पासत मागया. Dai-ką birovia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. बाळोक जेजू ते म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, ह्या वर्सा बाळोक जेजूच्या ह्या वार्षिक परबेक जराल विशयी जावन हांगाच्या प्रार्थने विसरून काडला. आपयला कार्मेलाक शेळयेच्या लग्ना उत्सवाक. मोगाचे न्हू हो विशय कार्मेल मेळाचो सुदाराक कुर्साचो सांजुवांव ताच्या आत्मीक आठोबाच्या बरपांतलो विंतला. आतां आपयला कार्मेलाक म्हणटा आसतना थोडी म्हण चिंतूंक पुरो बेकार नाका ते कार्मेलाच्या घोड्याक आपयला म्हणून. तो अर्थ न्ही हांगासर. आपयला कार्मेला म्हळ्यार कार्मेल दोंगराक देवा बापा सांगात एकवटूंक आनी ताच्या एकतारांत वाडोवंक आनी आमचें आपोवणें थंयसर भद्र करूंक आनी हो संदेश गुणायेन समजोवच्याक नियाळ करच्याक 9 दीस आमी विविध हंतांनी तो ध्यान करन आसा. पयल्या दिसा हो एकतार जोडीचे तर देवाचें आपोवणें समजोवच्याक देव कशें आमकां सगळ्यांक आपयता म्हणलें थंयसर आमी नियाळ केलें. आनी दुसरें हें आपोवणें कशें उगडापें देव करता म्हणलें समजून घेतलें. आनी कालच्या दिसा हें आपोवणें मनशान कशें स्विकार केलां म्हणलें समजून घेतलें. आनी आज
पॉझिटिव्ह रितीन हें आपोवणें आमी कशें स्विकार करचें आनी कशें बद्र करचें म्हणलें आमी नियाळतले हांव तातूंत बाबा पयनो आमी हर एक घडी भर हात जोडया आमी देवाच्या एकतरान जिवोवच्याक हें आपोवणें स्विकार केलां पवित्र स्नाना वेळार आमी तें स्विकार केलां आमच्या आवय बापायच्या त्या भावार्था वरवीं वाडोवन येता आसतना त्या भावार्थाक बरें शेगून मेळयल्ले वरवीं आज आमचो भावार्थ थीर जाला दृढ जाला आनी आपोवणें देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालून आमी जियोवन आसा तरी थोडे पोटी आमी सुकोन पडल्या देवाचें आपोवणें स्विकार करन वायट संगतीक आमी बली जाल्या वायट वाटेन आमी गेल्या रुंद वाटेन गेल्या सोलवल्या म्हणलें भोगलां आमकां ह्या सर्व संगती पासून बक्षाने मागून सांगता म्हणया हांव पातकें सर्व पदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुजो कोणी हांव उसारून सांगता मनार चिंतून तोंडार उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून वागेवो सदां सांवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव बाप आमची काकूळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो प्रार्थूया आमच्या आपोवणें आमी उगडासा काडया आमच्या आपोवण्या बराबर आमी जोडिल्लो बेस आमी विंचून काडया आनी तो देवाच्या हाती परत आमी समर्पण दिवया आनी मागया कोनवाळ्या बापा तुज्या पुता वरवीं सगळ्या परजांक तुजो सासणीक परसळ तुवें फांकयलोय ह्या आमच्या सोडवंदरचो पूर्ण प्रकाश आमी वळखोसो कर आनी ही आमची वळख वाडोवन सोडून सासणाच्या वैभवाक आमकां पावय आमकां तुवें दिल्लें आपोवणें आनी त्या आपोवण्या प्रकाश जोडलो आमचो बेस तुज्या उजवाडान बरोवन दी आनी शेगुनांनी परजळोवन दी ह्या प्रकार तुवें दिल्लें बेसांव आमी एकामेका वांटून तुज्या कुरपेन बरोवन तूं आमकां सुडसुडीत कर ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना सा पेद्रूच्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप आपले स्वंत महिमेंत आनी सुखान भागीदार जावं आमकां आपोवणें दिल्ल्या देवान आपणाची वळख आमकां दिवन आमची जिणेक आनी खरे भक्तीक गरज आसलेलें सगळें दिलां ह्या आपोवण्या वरवीं अदीक वर्ती आनी मोलादीक देणें तांणी आमकां दिल्यान हाचे वरवीं कुस्ट्या अवगुणांनी बरोवन गेल्ल्या संवसारांत सुटोवन देवाच्या सैमाचे तुमी वांटेली जायशें केलां ह्याच पासत तुमकां व्हड उमेदीन वावरूंक पडटलें तुमच्या बाबार्थाक शेगुणाक जाणवाय आनी जाणवायेक स्वनियंत्रणाक सोंसणीकाय आनी सोंसणीकायेक भक्तीक एकामेकाची दयाळाय आनी दयाळायेक मायामोग मेळोवंक जाय
हे शेगूण तुमचे थंय आसून ते वाडून येतीच जाल्यार तुमी केदींच फळां बीन जावची नात. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची चड आनी चड जाणबाय जोडच्यान हे शेगूण तुमकां आदार दितले. कोणा थंय हे शेगूण नान तो आंधलो आनी कुरडो. पातकांतलो आपणाक धुवन नितळ केल्ल्या म्हणलें तो विसरला. देखून बाबा भयणीनो, तुमची विंसवण आनी आपोवणें भद्र करूंक आनीकी चड प्रयत्न करात. अशें करशात जाल्यार तुमी केदींच पाडाव जावची नात. हाचे वरवीं आमच्या सोम्या आनी चडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या सासणीक राज्यांत प्रवेश जावपाचें संपूर्ण हक तुमकां मेळटलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उसली मनशां तुजी मुखामोळ पोळी अत्रेकतात सर्वेस्परा. उसली मनशां तुजी मुखामोळ पोळी अत्रेकतात सर्वेस्परा. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितमानी तांतली सगळी संसारानी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणेंच प्रितम दर्यावय स्थापीत केल्या आनी उदकाराशी चेरतीकार तीरकट दवरल्या. तुझे मुखामोळ पोळी अत्रेकतात सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळना. ताच्या पवित्रार पांय दवरून कोण तो यो. जो नितळ हातांसून आनी निर्मळ अंतस्करणासून खंयच्याय बोंब्याक आपले काळीज उबारिना तसल्यांक फावो. उसली मनशां तुजी मुखामोळ पोळी अत्रेकतात सर्वेस्परा. तसल्यांक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या चडवंदारा देवाची कृपा तो जोडतलो. असली मनशां तुजे दर्शनाक मेळूंक आशिता. तुझ्या मुखामोळ पोळेंक अत्रेकतात जाकोबाच्या देवा. उसली मनशां तुजी मुखामोळ पोळी अत्रेकतात सर्वेस्परा. उसली मनशां तुजी मुखामोळ पोळी अत्रेकतात सर्वेस्परा. कष्टात येयल्यानो आनी वाजान वोवयतेल्यानो आनी हांव तुमकां
Alleluia. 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी जेजू म्हणालो, येया म्हजे सरशी सोमेस्त तुम्ही कश्ट तेल्यानो आनी वजन वोवयतेल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो, आनी तुमकां समाधान मेळटलें, कित्याक म्हजें जूं वोवंक सुलभ, म्हजें वोजें हळू. देवाचें उतर है. क्रिस्ताचे म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, तुमचे भुरगे खंय आसात? आतां भुरगीं आसल्यां कितें सवाल? भुरगीं इस्कॉला गेल्यांत, थोड्यांची भुरगीं परगांवांत आसात. तुमी तुमच्या भुरग्यांक इस्काल सोडून आयल्यात. आमच्या भुरगेपणाचे दीस उगडा सकाळया आनी आतांच्या भुरगेपणाचे दीस एक घडी बरो उगडा सकाळया. तुमी कशे तुमच्या भुरग्यांक इस्काला सोडून आयल्यात की म्हज्या भुरग्यांक इस्काला सोडून आयलो हांव. आतां थोड्यांक डावट येवं पुराची गली भुरग्यां बाम इस्कालांत आसचे हांवें. मोगाचे न्हू, तुमी आनी तुमच्या उपरांत हांव इस्काला वेता आसतना आमी सोलोन वेताले, वैगिनी सोलोन वेताले. आतांचे बरें स्कूल बस ना, म्हाका कतनातलें गे तुमकां खंडीत आसचें ना. आनी तुमच्या आवय बापाय की सुमार जाणांक टू व्हिलरी आसचें ना, कारी आसचें ना. म्हाका म्हजो उडास येता इस्कॉला वेता आसतना जड्याचें बॅग, आतांत एक बुती आनी एका हातांत माय म्हणटाली बिडी व्हरून वच रे म्हणून. आनी स्नॅक्स बरें नातलें आतांच्या भुरग्यांनी व्हरचे बरें. आमी आंबो, काजू, चिंसारे व्हरून वेताले हांव. आनी तें गम्मत सिंगड. आनी हांव काजीतोर जावन शारांतल्या एका फिरगेचे हांगासर आसतना इस्कालां वेग्गी हांगा स्टार्ट जावची. म्हज्या रुमांत हांव पळोवन आसतालो. इस्कॉल वेग्गी स्टार्ट जाता. एका भुरग्याक बापायन एका कारार हाडचें, बापायन ड्रायव्हिंग करचें आनी आवयन फाटल्या शिटीर भुरग्यांक खावोवचें आनी केस उगोवचें. हें दृश्य पळयलां हांवें. आनी आतां इस्कॉलांत हांव वावरता आसतना डेली पळयता डिफरंट सीन्स. भुरगीं आवय बापाय सांगता वा व्हॅनार स्कूल बसार येतात. धाकटीं भुरगीं विशेश जावन कारांत हांव बसांत देवल्या उपरांत जड्याचें बॅग तांच्या पाटीर दिल्ले तक्षण भुरग्यांक रडोवंक सुरू करचें. सकडी न्ही थोडीं भुरगीं एकच एक मॅट मुखार काडनात. तो वेळो तांच्या आवयन वा बापायन ते पाटीर गेल्लें बॅग काणयेन तांच्या खांदार दवरून मुखार या पुता म्हणटना भुरग्यां बारीक कशी भुरगें पोद म्हणून वेता. भुरग्याच्या पाटीर आसली जडाय आवय बापायच्या खांदार वेताना आनी फाटल्यान आवय बापायन समकत आसतना या पुता म्हणटना भुरगें संतोशान मेटां काडटा, दादोसक्यान इस्कालाची मेटां सोडता आनी संतोशान जियेता. हें घडीत हें दृश्य भावा भयण न्हू, म्हज्या आनी तुमच्या भावार्थी जिणेक सरी करचें तर केन्ना आमचो देव आमच्या जिणेन मेटां काडटा आनी आमी भावार्थी देवाची भुरगीं देवा सांगाता मेटां काडटा, समकता. आमच्या हर एकल्याचें जिविताचें हो जें हाळू जाता
जिवीत कुरपेचें जाता आनी आमच्या जिणेक बळ मेळटा. हें बळ जोडुल्ली आमी हांगासर आसा. आयचो वांजेल आमी आयकलो. जेजू म्हणटा, हे या म्हजे सरशी, सोमेस्त तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जू वावोंक सुलाभ आनी म्हजें वजें हाळू. एक स्पश्ट करा, जेजून बिलकुल सांगूं ना हे या तुमी सोमेस्त म्हजे सरशी कश्टतल्यानो म्हजे लागीं वजें ना. जेजून कितें म्हळां? म्हजें वजें हाळू. जेजू बिलकुल सांगना म्हजे लागीं वजें ना, हे या गम्मत करा म्हणून. जुआंवचो वांजेल अबस्वर 16:33 ओळ सांगता, संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, कित्याक हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. त्या देखून जेजू म्हणटा, म्हजें वजें हाळू, म्हजें वजें हाळू. तुमी मेळ्ळ्यार, हांव तुमचे संगत मेळ्ळ्यार केदें व्हडलें वजें जाल्यार वोवंक आमकां साध्य जाता. येदोळ मनसर आमच्या जिवितांतलें बेसाचें कुटुंबाचें वजें जेजू सांगता आमी वोवयलां आनी अर्गां दिवच्याक हांगासर आयल्या. आयचें पयलें वचप आमी आयकलें आनी हाच्या पयल्या वचपांत आमी समजता क्रिस्ती भावार्थी जिणेक गरज आसची कृपा देवा बापान आमकां येदोळूच दिल्या म्हणटा सान पेद्रू ताच्या दुसऱ्या पत्रांत. आनी सान पावलो कोरिंथकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अबस्वर 12:9 ओळ सांगता, म्हजी कृपा तुका पुरो, म्हजी कृपा तुका पुरो. कित्याक मनशाच्या अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. केदाळ आमी पिडेस्त जाता, केदाळ आमी अवघडा बली जाता. हे जेजू म्हणून आमच्या अस्कतकायेंत जेजूक आमी उलो मारता. नाजाल्यार एक उपाद्रे म्हणून एकामेकास आमी उलो मारता आनी एकामेकाचे गरजा पावता. पूण आमच्या अस्कतकायेंत, आमच्या उण्यापणांत, आमच्या पिडेशिडेंत, आमच्या सोलवणेंत देवाचे मुखामोळ आमी पळयता. देवाचो दैवीक हात आमी धरूंक शकता. आमी जायते फावटी चिंता, बाबा बेनो हांव पातकी, हांव मेळो, म्हजें मागणें देव आयकना, हांव निर्भागी, देवान म्हाका सांडलां म्हणलें चिंतपा म्हाकाय आयल्यान तुमकांय आयल्यात म्हूण हांव चिंता. हें सूख चिंतप, हें रॉंग चिंतप. लॉर्ड, आय एम वीक बट आय एम ब्लेस्ड. लॉर्ड, आय एम अ सिन्नर बट आय एम युअर चायल्ड. हांव तुजो भुरगो, हांव पवित्र म्हूण चिंतप आटापून आमी जियेल्यार आमी खंडी जावन देवाच्या मेटांनी समकता आनी देवा मुखार आमी कृपेन वाडटा. देवाचें उतर सांगता, देवान आमकां पवित्र जावच्याक, वजें हाळू करच्याक आमकां हर एकल्यांक देवान कृपा दिल्या. आनी ती कृपा भोगच्याक आमी हर एका दिसा जेजूच्या पावलांनी समकोवल्यार जालें, ताच्या सांगता मेटा काडल्यार जालें. तर देवा सांगता कशें आमी समकोवचें बरें करून समजोवया. आयच्या पयल्या वचपांत पेद्रू सांगता, केवल आमकां भावार्थ आसल्यार पावना. बाबा बेनो, पेद्रू सांगता तुमच्या भावार्थाक शेगून आनी शेगुनाक जानवाय, जानवायाक स्वनियंत्रण, स्वनियंत्रणाक सोंसणीकाय आनी सोंसणीकायक एक खरी भक्त आनी भक्तीक एकामेकाची दयाळाय आनी माया मोग मेळोंक जाय. तो वळो आमचे शेगून, हे शेगून आमचे थंय वा तुमचे थंय आसून ते वाडोवन येती जाल्यार तुमी केदेंकच फळावीन जावची नात. भोव अर्थभरीत उतरां बाबा बेनो. म्हाका भावार्थ आसा, हांव धाकटे सरशी वचना, म्हजी पिडा गूण जाता म्हळ्यार पवित्र तंबाचे सुवातेक गॅरंटी. म्हाका भावार्थ आसा, हांव देवा लागीं पातये येता, सांगात आस वैजाक मेळटा, वखद वेळार घेता जाल्यार म्हजी पिडा गूण जाता बाबा बेनो. भावार्थान आमच्या भुरग्यांनी घरा बसून बाळोक जेजूच्या पुनशेताक येवन परीक्षेंत म्हाका पास कर बाळोक जेजू म्हणून मागल्यार तो पास जायना. ताणें मागोवन घरा वाचल्यार, बरें अभ्यास केल्यार, परीक्षे तयार केल्यार मात्र पास जाता.
म्हाका बरें काम दी देवा. बाळक जेजूच्या पांया तळे येवन 9:18 नोवेना धरल्या रे काम मेळना. बदलाक मागोवन आमी इंटरव्यू गेल्यार एप्लिकेशन घाल्यार आनी ते इंटरव्यू बरी केल्यार मात्र आमकां काम मेळटा. देव म्हाका सांबाळटा. नाक बोर पियोन ड्रायव्ह करून गेल्यार एक्सिडेंट जाता, हांव चलवता. तातूंत बाबा पेन्नो जाकोबाच्या पत्रांत आमकां वाचूं मेळटा. आवस्वर 2:17 बोळो भावार्था सवें बऱ्यो कोरण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलो म्हणयेत. भावार्थ जाय. भावार्थ सांगता आमी वावरूंक जाय. भावार्थ सांगता आमी कश्ट काडूंक जाय. ना तर आमी भावार्थ म्हणसो तो व्यर्थ आनी ताका जीव ना. दाखल्याक जेजून 5,000 लोकांक उड्या मासलें दादोशी केलें. तो बिरमोत पावता. सगळो दीस लोक जेजूच्या फाटल्यान वचून आसलो आनी ह्या वेळार ताणें भावार्थान देवाक उलो मारलो आनी थंयसर आसलेल्या एका भुरग्याक तावन 5 उंडे 2 मासल्यो एक बऱ्यो कोरण्यो जावन समर्पण दिल्ले वरवीं थंयसर देवाचो आशिर्वाद पडलो आनी थंयसर अजाप जालें. आमी पळयता पाऊल आनी सिलास बंदेंत आसले. जेजू क्रिस्ताचे मिसांव देवाचे रास प्रगट करतना तांकां बंदेंत घाल्लें आनी ह्या वेळार ते भावार्थान मागतात. भावार्थान देवाची स्तुती करतात आनी ह्या वेळार थंयसर भुंय कापणी जाली आनी ते जैल तो दारवटो हल्लो सांकली तुटल्यो तरी तांकां भायर वचोंक जावना. कित्याक देवाचें उतर ताणें आकाळी सुकाळी प्रगट केलें. ह्या वेळार त्या जैलाच्या राखवल्याचें मन बदललें आनी तांकां सुडका मेळ्ळी. तातूंत म्हाका देवा लागीं भावार्थ आसा म्हणून रावल्यार आमकां सुडका मेळना. बऱ्यो कोरण्यो आमी आदारूंक जाय. तातूंत जेजून सांगलें आसा मातेवाच्या वांजेलान म्हाका सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गेच्या राजांत रीग आसुना. बागर जो कोण सोम्या उलो मारून सर्गेच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गेच्या राजांत रिगतलो. आराधना वेळार रेत्रे वेळार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी लेटेस्ट टेटलस्टाय म्हणलें लेक्शन. टेटलस्टाय 1000 पोटी बरें लेक्शन. हांव नकलां करिना. बरो शब्द अजापां जातात तें खाली म्हणलें लेक्शन जायना. ताचें सांगता बरें आदारल्यार बऱ्यो कोरण्यो केल्यार बरें शगून सांगता गेल्यार मात्र आमकां बाचावी मेळटा. आमकां बरेंपण जाता. तातूंत बाबा पेन्नो फेथ इज अ स्टार्टिंग पॉयंट बट इट मस्ट ग्रो स्टेप बाय स्टेप थ्रू वर्च्यूज. कशें एक बी किरलं जे तर ताका एक बरी सुवात जायचे, बरी माती जायचे, उदक जायचे, उसवाड जायचे, उसाराय जायचे आनी बरें करून पोशान करीचे की तो वळ तें बी किरलता वाडटा रूख जाता बरें फळ दिवंक शकता. तशेंच बाबा बेन्नो आमचो भावार्थ वाडचे आनी आमच्या जिवितांत तो तीर जायचे तर आमी बऱ्या शेगून आनी बरोचे. आमचो भावार्थ आमकां कितें करूंक शकता? आमचो भावार्थ देवाक पातयेवंक आदार दिता. तर आमचे बरें शेगून भावार्थाची बरी कामां करूंक प्रेरण दितात. आमची जाणवाई जिणेंत बरें वायट पारखूंक आदार दिता. तर आमचे स्वानियंत्रण भावार्थाक आडव्याच्या संगतीक नियंत्रण हाडूंक आमकां बळ दिता. आमची ती सोंसणीकाय भावार्थी जिणेक मेळचे कश्ट संकश्ट सोसूंक बळ दिता. तर आमची भक्त देवाच्या कुशेक देवाच्या योजनाक खालतीमान घालूंक आमकां बेसांव दिता. एकामेकाची दयाळाय आमचो संबंध बरो करता. तर मोग जावन आसा श्रेष्ठ शेगून ते सगळें बरें करूंक आमकां दुखयलें सगळें विसरूंक आदार दिता. तर बाबा बेन्नो केन्ना हे शेगून आमच्या जिवितांत पाळूंक आमकां त्रास म्हणून बगता तेन्ना जेजूचें जिवीत ध्यान कर म्हणटा कुर्साचो सांजुवांव आमकां हर एकल्यांक. हे शेगून आमकां थोडे पटी पाळूंक जियोंक कश्ट मारतात. आमी जेजूचें जिवीत ध्यान करीचे. तो वळो जेजूच्या जिवितांत ताणें अनुकरण केल्लें हे शेगून आमचें तें प्रतिफलन जातात आनी आमकां तें पाळूंक सलीस जाता म्हणटा
कुर्साचो तो सांजुवांव. तर त्या कुर्साच्या सांजुवांव सांगचे बरी जेजूतान कितें शिकयत, कितें आमच्या जिविताक अनुकरण करीत. 5 सांगत्यो भाव भयणो. तो म्हणटा जेजूच्या सादेपणांत पवित्रपण आसा. 30 वर्सां जेजू गुपीत जिणी जियेलो. ताच्या कुटुंबांत तो जियेलो. सुताऱ्याचें काम केलें, गाम ताणें वरयलो, कुटुंबाक तो आदार जालो. हर एका कामाक ताणें गौरव दिलो. त्या देखून आमी कसलें काम करता, आमच्या कुटुंबांत कशें जियेता तें जिवीत आमी बरें करून जियेल्यार, सादेपणान जियेल्यार, हंकार देगे दवरल्यार पवित्रपणांत आमी वाडटा. आमचो भावार्थ पवित्र जाता आनी आमी देवाच्या शेगुणांनी मोगांनी परजळटा. दुसरें, आमी भावार्थान जेजूचें जिवीत नियेळतना जेजूक मेळ्ळी टिका, जेजूक मेळ्ळे तिरस्कार आमकांय मेळटले. आनी जेजून सोसून व्हेलें पळय, आमकांय सोसून व्हरूंक तसो जेजू बोवाळ दिता. त्या देखून जेजूचें जिवीत आमी अनुकरण करया. आनी तिसरें, हर एका व्यक्ती जेजू पळयता ताचे कर्ण्योनूय ताचें काळीज आनी मन. थंयसर प्रद्वाराक सांपोडली स्त्री आयली. लोकांनी फारिजेवांनी तिरस्कार केलो, तिका जीवशी मारूंक प्रयत्न केले, पूण जेजून तिची करणी पळोवंक ना. तिणें तिची सूख वळखून घेवची रीत पळयली आनी तिका बेसावांनी भरलें. आमी तशेंच जेजूचें जिवीत अनुकरण करतना आमच्या भावा भयणी तें आसलें उणेंपण आमी पळयना, तांचें तें आसलें बरेंपण पळोवन आमचो भावार्थ शेगुणांनी बरोवंक आमकां तो जेजू प्रेरण जाता. चवथें, जेजू हेरां खातीर जियेलो, पेल्या खातीर जियेलो आनी ताचें जिवीत आपणाकच त्याग करूंक तो सक्तेन भरलो. तातूंत बाबा भयणो, आमी कुटुंबान जियेता, आमी काजर जिबी जियेता, आमी विविध वावर करता आनी थंयसर एकामेकाक वेळ दिवंक, एकामेकाक समजूंक, एकामेकाक त्याग करूंक आमकां जेजू एक मेलफांक्त जावन आसा. आनी निमाणें, जेजूक ताळणी आयली, पूण ताळणेचेर ताणें जैत व्हेलें. तातूंत कुर्साचो सांजू हांव सांगता, आमी ह्या संवसारीत जियेत आसतना आमकांय ताळणी येतल्यो. जेजूक पळोवया, ताळणेचे जैत वेली सगळं आमचेर मागया आनी ह्या मरेपात आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वैयक्तीक जिणेंत येवच्या सर्व ताळण्यांक आमकां बेसांव मेळटलें आनी त्या बेसांवांनी जिवंक आमकां सलीस जातलें. तर बाबा भयणो, जेजू सांगता, बापा समोर बरो एकतार जोडूंक आमची विसोन आमी केल्या तर आमी ती भद्र करया. हाका जाय भावार्थ, आनी भावार्थ सांगता आमचे ते आसतले बरे शेगुनो आमी उगडास काडया, बऱ्या रितीन ताचें पालन पोशण करया, हेरांकी त्याच प्रकार जिवंक आदार दिवया. हाका जाय आसची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार एकामेका पासून मागया. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्खे सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या देवा, आमचे बलिदान मानून घे. ताचे उर्वे उतरावरती देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता.
तर तुवें आमकां दिलाय तो भावार्थ आनी भावार्थाक सरी जाल्ले ते बरे शगून आमच्या जिवितांत आमी ते पाळूंक तूं आमकां कृपेन भर आनी ते तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो सावन दी. या आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळ्यांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुज्या सोडवणेचें सासणेक येवच्यान आमा सर्वांक उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. आनंदपूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो, ताचें आमारपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरे गायता. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून येदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगोट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपण असो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो बुंडो हे सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता तुज्या दैवीक सक्तेन आनी कृपेन बरमून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जीवनपण भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. एक घडीभर मौनपणी आमच्या कुटुंबात अंतरलेल्याच उडास काडून तांचे खातीर आमी मागया. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. अवका मरिये देवाचे माये संगाती सांजुती सोपोती बगेवन धर्मदत्ता आनी सवकाळी ताका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाचें सोम्यान शिकयल्लें बोवर तें मागणें बावर्तान बरोवन तें आमी भेटोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतली अवचित मरणांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गेचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेगून मागतले आमकां समेजता. तुज्या उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दी. अनेक वटां सांबाळ. तुजी येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटकेले आमची काकूट कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप कटकेले आमची काकूट कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप कटकेले आमकां शांती दी. बाबा भयणीनो पळया, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती जेजू क्रिस्त. ह्याच जेजू ते आमचो भावार्थ आनी ह्याच जेजू सांगता बरें शगून आमी अनुभव करतले हांव आनी आमच्या जिणयेन जियोंक आमचे प्रयत्न आमी करून आसा. आनी वस्तू जेजू म्हाका तुमकां बळवंत करच्याक ताच्या आपुणेक सरी जालें जिवीत जियोवच्या कुरपेन भरच्याक येता. ह्या शेळयेच्या जेवणांत भागीदार जावची आमी हर एकली सुभागी. सोम्या तुवेंचे भितरेंचे म्हाका पगला पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. बसया. भोवन निबडिनो परम प्रसाद आतां आमी सेवता मौनपणान आनी भक्तीपणान आमी तें सेवूंक येवचें आनी उपरांत सेवल्लेंच भक्तीपणान दोळे धांपून तुमी मागण्यांत वेळ करचोसो. ಈಗ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ವಿತರಿಸಲಾಗುತ್ತದೆ. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येतां.
हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या कोडे रक्ताच्या जेवणाच्या बळान आमचे जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें कर म्हूण आमी मागता.
तेच तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडता देवाचे बरोबर दय करून बसा. गुड मॉर्निंग भाऊन आणि भगिनीनो, आज आमी ह्या बाळका जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयारी जावन 4थ्या दिसाचें नवेन आदार ते आसा आनी ह्या दिसाचें हें 4थें मीस विशय आशिल्लो तुमचे विंचून आनी आपोवणे भद्र करा. जेजूक आमी ताणें दिल्ल्या आपोवण्याक सई घाल्ले उपरांत ताका मानता तसलें जिणी जिवच्याक आमी ताच्या जिविताचें अनुकरण करूंक आसा, इमिटेशन ऑफ क्रायस्ट. आनी सुगणी जिवीत आमी कशें रुतां करूंक जाय आनी कशें ताका पॉजिटीव जावन स्पंदन करूंक जाय, आज आमी ह्या विशयान नियाळ केलो. आनी आयचो दीस सर्व कुटुंबां पसत आनी क्रिस्ती समुदाय पसत आमी भेटयलेलो, कित्याक क्रिस्ती शेगूण वाडचें वा वमचें वाडचें बोळ जावचें एका क्रिस्ती कुटुंबान. तुमी हांगासर आसात सर कुटुंबाची आनी हे मिसांव तुमच्या जिवितांत तुमी जियेते आसात, त्या देखून तुमकां आमी पयल्यान पयलें हांगासर आसच्या सर्व धार्मिकेचे नवी शाबासके पटयतना हे मिसांव आनिकी बरान वाडोवन दी. आमची क्रिस्ती कुटुंबां त्या शेगुणान भरलेलीं जावं दी आनी जेजूक अनुकरण करचें तसलीं जावं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. आनी ह्या संदर्भी आमचे संगता हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आसात मनोदीक बाब सुनील पिंटो. सुनील पिंटो ही कांय परकी न्हय, आमकां सगळ्यांक मोगाचें. जायते फावटी हांगासर रेतीर आशिल्ल्या वेळार नवेन आशिल्ल्या वेळार आमी दिल्ल्या आपोवण्याक पाळो दिवन ते आयल्यात, अर्थाबरीत शिकोवन आमकां ते दितात. मात न्ही आतां मिसा उपरांतय ते आर्दान सोलोवन व्हरतले. फाटल्या वर्सांनी ते दालंता बेट्टो विठला लागसरसच्या पाऊलूक समर्पिल्ल्या फिरगजेन ते आसले. तो पाद्राप तरणाटो म्हज्या ल्हान, पूण आमी एकाच गांवचे एकाच वाड्याचे. पूण थंयसर एकलो जाणटो याजक आसलो फादर पिटर. आनी हांव चिंता फादर सुनील ताका एक आबा भशेन बारीच अपुरबायेन तो ताका पळयतालो. तुमी पळयतले आसतलें फेसबुकार तांणी थोडे फावटी लायव्ह येवचें, थोड्यो गजाली करच्यो, आदले उडास काडचे आनी पाद्रापान थोडी शिकवण दिवची. आनी अशें बारीच अपुरबायेन एका घराक कशें आब आनी नातू जी येतात, साळवळेर आसात, गजाल्यो करतात, त्याच भशेन ह्या दोगा याजकांनी चलचें, उलोवचें, काम करचें, तोटांत गजाली करच्यो, हें सगळें आमकां पळोवंक मेळ्ळां. म्हळ्यार प्रायमतांतय कितलो मोग आसा, एक कुटुंबाचो स्पिरीट. आज आमी कुटुंबाचो दीस जियेत आसतना एका याजकांतय कुटुंबाची मौल्यां कशीं दिसून येतात म्हणून आमकां हातूंत दर म्हणून दिसतालें. आनी आयच्या दिसा हे आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर आसात ते प्रस्तुत काडबान सेंट एन्स हांगा इस्कॉलाचे ते प्रिंसिपल जावन सेवा दिते आसात. हांगासर येवन हे मिसाचें बलिदान भेटोवन आमकां आमचे खातीर मागल्या तांकां तुमचे सुमेस्तांचे नांवय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्याच गोंयांताचे दोग याजक आसात, मनादीक बाब मेलविन डिकुन्ना आनी फादर जॉन पिंटो. सांगतच आयच्या कॉयरांत ताळो मेळयल्ल्या कॉयरिस्तांचो पोरतावन व ज्यांच्या पुरशांवतावन पोरवांच्या फेस्ता म्हणसर सुमार 12 दीस रात म्हणले बरी हांगासर सेवा दिवच्या सर्व स्वयंसेवकांचो आनी तुमचो इतल्या व्हड संख्यान आज हजार जाल्यार तुमकां सुमेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटना बाळका जेजूच्या आशिर्वादां तुमचेर सुमेस्तांचेर आमी मागता. आतां मीस जाल्ले उपरांत आराधन आसतलें. जर तुमकां वचोंकूच जाय जाल्यार तुमी वेचें, आराधनाक रावल्यार बारीच बरें. पूण वेतात जाल्यार तुमचे खातीर बरें रुचीक तरकारीचें जेवण रांदलेलें आसा तें तुमी सेवन वेचें. आनी जर हांगासर इगर्जेन जागो खाली पडलो जाल्यार जे कोण भायर आसात आराधनांत भाग घेवंक आसा
तुमी दयेकन भितर येवन हांगासर बसा, कित्याक भायल्यान लोक हेणे तेणे वेतना डिस्ट्रॅक्शन जाता. भितर येवन भक्तीपणान ह्या एका वराच्या आराधनांत तुमी भाग घेवचे म्हणून तुमचे लागीं हांव विनंती करता. एप्रिलाच्या 13 तावन 25 तारखे पर्यंत इस्रायल, जॉर्डन, पॅलेस्तीन आनी इजिप्त ह्या पवित्र जाग्यांक जेजू जल्मून वाडोवन सुवार्थ परगट करून आखरेक मरोन जिवन जाल्ल्या पवित्र जाग्यांक यात्रेक पयनासा केला. तशेंच रोम, इटली, स्पेन, फ्रांस, फातिमा लुट्स, पोर्चुगल असल्या गांवांकय एक यात्रेक पयनासा. तुमी तुमची नांवां आमचे संगे दाखल करची. ह्या वर्साची बायबल डायरी कार्मेल प्रेरण कोंकणींत, कन्नडांत, इंग्लिशांत आमी ती फायज केल्या. सगळ्या वर्साची वाचपां, नियाळ, किर्तन, सांताची जिणी, नोवेना, चलती मागणी सकड एकाच बुकान आटापता. ही भायर थंयसर स्टॉलान मेळटा. आमच्या पुणशेताचे मॅगझीन हर एका बाळका जेजूच्या भक्तिकाच्या घरा सज्ज जाल्लें. नमान बाळोक जेजू, तुमी ताका वर्गणीदार जायचे. वर्गणी मुक्तली जाल्यार ती तुमी नवेकृत करची. ह्या वर्सा हांगासर आसा कुर्साचो सांजवांव. ताका सांत म्हूण पसारन 300 वर्सां जातात आनी पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण परगटून 100 वर्सां जातात. आनी अशें 300 आनी 100 करसून 400 जाताना 400 भुरग्यांक 10,000 लेखान आमी स्कॉलरशीप दिवंक येवजन घाल्लें आसा. आनी ह्या बाबतींत तुमचें उदार मोन आमी आशेतां. आदल्या वर्सा आमी 100 भुरग्यांक दिता म्हणलें. सांत तेरेजाक सांतीन म्हूण पसारन 100 वर्सां जाल्ल्या उडासाक. पूण तुमी आमचो हात सोडलो ना. सुमार 280 भुरग्यांक 10,000 लेखान आमकां स्कॉलरशीप दिवंक साध्य जालें. ह्या पटी तुमचें उदार मोन आमी आशेतां. तुमी मिसां, फेस्ता बाबतींत दान आनी ह्या स्कॉलरशिपाक दान थंय भायर कावंटर ह्या जाका आसात थंयसर दिवं येता. तशेंच ह्या वर्साचें कॅलेंडर ह्या पुणशेताचें 12 पानांनी काल्लारांत आमी छापलां. ताका 100 रुपया मोल आसा. ते पयशे ह्या स्कॉलरशिपा येवजना बाबतींत वेतात. फाल्यां आनी परवां शुक्रार आनी सोनवारा हांगासर 2 दिसांचें ब्लड कॅम्प आसा, रक्तदान शिबीर आसा. तुमी ह्या कॅम्पान भाग घेवन घटमूट आसल्यांनी, भलायकेवंत आसल्यांनी रगत दान दिवन कोण पिडेंत आसा तांकां आदार दिवचो. आयतारा हांगासर आयचे भशेनच 9 नोवेनाची मिसां आसतलीं. सोनवारा दीस आमी भुरग्यांचो दीस आचरण करता आनी त्या दिसा 2 मुखेल मिसां आसात. एक 10:30 वरांचें मीस आनी त्या मिसाक बಳ್ಳारी दिएसीसचे गवळी बाप अदीक मनदीक दोतोर हेनरी डिसोजा प्रधान याजक जावन आसतले. आनी सांजेचें मीस भायर उक्त्या मैदानार चलता. हें एक भुरग्यांचें फेस्तच म्हणयेत. हर एक वर्सा सोनवाराचें आमी हें भुरग्यांचो नोवेनाचो दीस मांडून हाडटा. तुमच्या भुरग्यांक, प्रत्येक जावन ल्हान भुरग्यांक आपोवन हाडटना बाळका जेजूच्या नेसनान हाडूंक तुमी प्रयत्न करचे. चलया भुरग्यांक कस जाता जाल्यार मोरयेच्या नेसनान तांकां सोबोवचें. आनी अशें हें विशेश मीस भुरग्यां खातीर आमी समर्पूंचें जावन आसा सोनवारा सांजेच्या 6 वरार. आमकां ह्या दिसांनी तशेंच फेस्ता वेळार स्वयंसेवकांची गरज आसा. इल्ली सेवा तुमी ह्या पुणशेताक दिवंक वर्सांत एक अवकाश मेळटा. तुमी तुमचीं नांवां भायर कावंटरार दिवचीं. भोवन आनी भयणीनो, तुमी हांगासर येतात, जायतीं बेसांवां जोडटात आनी जे तुमचो अनुभव आसा तो तुमी हेरां संगे वांटून घेतलो जाल्यार तांकांय तांच्या भावार्थान वाडोवंक, बाळूक जेजूच्या भक्तीपणान सोडोवंक एक अवकाश जाता. भायर आमचे मिडिया मनीस आसात, तांचे लागीं तुमचो अनुभव तुमी वांटून घेवचो. तशेंच हांगासर काडच्यो फोटो, व्हिडियो तुमी इंस्टाग्रामार, सोशल मिडियार, फेसबुकार घालतना IJS मँगलोर आमचें सोशल हँडल आसा, ताका तुमी टॅग करचें वा कोलॅबरेशनाक आपोवचें. स्त्रियांक, प्रत्येक जावन बाळशांक घेवन आयिल्ल्या स्त्रियांक सकयल आराधनाच्या चापलाच्या बगलेनच एक फिडींग रूम आसा केला. थंयसर ती वेवस्थेचो अनुभव फायदो तुमी जोडचो. भोवन आनी भयणीनो, जायत्यांनी अशें सांगलेलें आसा, फादर आमकां दान दिवंक वा इजमोल घालूंक कांय तरी QR कोड आसा गे म्हणून. ऑनलायनीर QR कोड फोन ॲपा मुखांतर. त्या देखून थंयसर मुखले दरवटे लागीं एक QR कोडाचें एक स्टँड दवरलेलें आसा. तुमचें इजमोल वा तुमचें दान थंयसर तुमी ताका स्कॅन करून दिवंक साध्यता आसा. देव बरें करूं. आतां आमी नोवेना खातीर दिमी मोडया. त्या उपरांत आराधना आसा आनी जेवण आसा.
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बसवणी. मनशांच्या भुरग्यां सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा समी. जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो, सर तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वयज म्हणलें नांव ताका फोव जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. रागसो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमची मागणी आनी ते सवां जेजू बाळका मुखार दवरया. विशेश जावन आमच्या कश्टांनी, आमच्या वंदवण्यांनी आमी जेजूचेरच आमचें गमन कोसोवंक, आमचो भावार्थ वाडोवंक, आमच्या कुटुंबांनी शांत समाधान वस्ती जावचे बसत आमी मागया. सबार पिडेस्तांनी बरी भलायकी मेळचे बसत, सावकासाय मेळचे बसत मागणी गेल्यांत तांकां आनी आमच्या पिडेंत भलायकी मेळचे बसत मागया. भुरग्यांनी बऱ्या तरान शिकोवन फुडार बरो बांदचे बसत सबार आनी ते सवां गेल्यांत तांचे बसत आमी मागया. सबार जाणांनी बरें काम मेळचें बसत, जोगतें काम मेळचें बसत ते सवां गेल्यान तांचे बसत मागया. तेगा जाणांनी बरी सैरीक मेळचें बसत आनी दोगा जाणांनी बरें काम मेळचें बसत परगांवांत. आसलें काम आनीकी बरें जावचें बसत आनी ते सवां गेल्यान तांचे बसत मागया. भुरग्यांच्या देण्या बसत मागोवन सबार जाणांनी ते सवां गेल्यान तांचे बसत आमी मागया. वायट संवयेतान सुटका जोडचे बसत तेगा जाणांनी हांगासर मागणी गेल्यान तांचे बसत मागया. आनी आमच्या शेत समोर आसलेल्या गरजेवंता बसत आमी मागया. आनी आमची वैयक्तीक मागणी आतां जेजू बाळकाक अर्पुया. सकड मागण्या सांगाता प्रार्थुया. हे बागेवन जेजू बाळका, तुजी सर पदवी अज्या पितारान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखल्लो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. बाळक जेजू लागीं मागणे. हे अजापांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजाचेर एका कुळतीचे दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सर पडून आमी मागता. तुजे तितलें बिरमतीन भरलेलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करूं दी आनी इतल्या अद्रेगाण मागची कृपा आमकां दिवं दी. पाडे आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्या सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळकाक अर्गां दिवया. आमकां ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर आनी आमकां दिल्ल्या सर बेसांव बसत आमी मौनपणी अर्गां दिवया. दोगा जाणांनी तांचें काजाराचें प्रोग्राम बऱ्या तरान जालें, त्या देखून जेजूक अर्गां दिल्यान तेगा जाणांनी आपणाक पिडे शिड्यांतले बेगीनच बरी भलायकी मेळ्ळ्या म्हणून जेजूक अर्गां दिल्यान. आपणाचें घर एक विकूंक आसलें तें बेगीनच विकोन गेलां म्हणून एकल्यान अर्गां दिल्यान. सांगाता ये बो उदार बाळक जेजू, तुजे मुखार आमी सर पडता.
तुवें आमकां दया केल्ल्या देवडा उपकारा खातीर आमची अर्घ भेटोवंक आमी आयल्या तुज्यो काकुळटी आमी वर न्हिदेल्या तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता तुज्या अजापांची इमाजी मरीपात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारूं दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी कळनातली दैवीक मजत जडोवन दी स्तुती आनी महिमा जावं तुका बळकार जेजू आमेन बेसांव स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवें रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवें जी येता आनी राज करता ससनाच्या ससनाक Tus muso